आमच्या टिचर्सांनी तांकां हेल्प करून एक पेंटिंग्स बी हांगा जे पळयतले तातूंत तुमकां दिसतलें की इतली क्रिएटिविटी ह्या भुरग्यां मदीं आसा आनी ही तांच्या मदीं जी क्रिएटीव आसा ती लोकां मदीं पावची लोकांनी ताचो आस्वाद घेवचो म्हणून हे एक्झिबिशन कम सेल आसा. फक्त एक्झिबिशन आसा म्हणटा सेलूय आसा आनी जो अमावंट मेळटलो सपोज अ पेंटींग गेट सोल्ड दॅट अमावंट वील डायरेक्टली गो टू स्टुडंट हो एक विचार हाज्या फाटल्यान आसा. एक इकॉनॉमीक तांकां एक हें मेळचो इंडिपेंडन्स मेळचो की आपुणूय कितें करूं शकता आनी तांकां एक मोरल बूस्ट मेळचो आमच्या सगळ्यां कडल्यान म्हणून हो कार्यक्रम आमी हांगा राबयतात. ह्यान पयलीं आमी कला अकादमीन एक्झिबिशन भरयताले चवथे कडेन दिवाळे कडेन तें सुरूच आसतलें. पण हो जो उपक्रम आसा कला अकादमी कडेन रिक्वेस्ट करता अध्यक्ष हांगा आसा की आमकां असो तांच्यांनी हो जागो दिवचो ज्या कारणान की आमी चडांत चड भुरग्यांक एक्सपोजर दिवंक आमकां मेळचें. फक्त संजय स्कुलांत न्ही बाकीचीं स्कुलां आसा संजय स्कुलाचे जरी 4 सेंटर्स गोंयभर आसले तरी इतर जवळ जवळ 20 स्पेशल स्कुल्स आसा गोंयभर त्या भुरग्यांकूय एकाच प्लॅटफॉर्माचेर हाडून एक संदी आमी सगळ्यांनी उपलब्ध करून दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ऑस्कर बाबान म्हणलें की आमची कला अकादमी जे एक्झिबिशन जो हॉल जो आसा तो ह्या सातत्यान ह्या भुरग्यां खातीर जेदे वेळाचेर खाली जर आसलो जाल्यार त्या वेळाचेर तुमकां हांव दितलो. जो पर्यंत हांव हांगा आसा तो पर्यंत म्हजो आदार हो तुमकां सदांच आसतलो. कारण ह्या आमच्या भुरग्यांक आमी प्रमोट करप तांचे कलेक वाव दिवप हे तितलीच आमची जबाबदारी जावन आसा. जरी देवाच्या आशिर्वादान तांची बुद्ध किंवा मद्दी सुद्दां जर मातशी जर वीक जर आसली जाल्यार आमी तांकां सगळ्यांनी बळ दिवपाचें गरज आसा. ताचे भितर लपिल्ले प्रत्येक गूण जो आसा त्या गुणांक एक वाव दिवपाची गरज आसा आनी तांकां अशें खंयच तरी जावपाक जायना की खंय तरी आपल्याक कोणाचो आधार ना. आमी ह्या जगान जी वावरतात ते जगान आमी सुखी आसात समाधानी आसात आनी म्हणूनच अशा तरेच्या प्रत्येक कार्यक्रमाक हांव उपस्थिती रावपाचो प्रयत्न करता इन स्पायट ऑफ माय बिजी शेड्यूल. कारण जो पर्यंत ह्या भुरग्यांक आमी आधार करपाक शकना किंवा जो पर्यंत आमचो वेळ ह्या भुरग्यां भितर आमी घालपाक शकना तो पर्यंत म्हाका दिसता आमचो मनीसपण जें म्हणटा तें कितें आसा तें जागे जावपाक शकना. आनी सातत्यान कितलो पयस सुद्दां जाल्यार अशे तरेच्या भुरग्यांक भितर रावपाची म्हाका खूब एक आवड आसा. कारण एक माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी ह्या सगळ्यांक एक आधार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें जावन आसा. कला आनी संस्कृतीक संचालनालय ह्या सगळ्या भुरग्यां खातीर प्रोत्साहन करपा खातीर वेगळे मळे एक्झिबिशन दुसरी वेगळी कलाकृती जी आसात ती मुखार हाडपा खातीर प्रयत्न सातत्यान करीत आसात. आनी त्या खातीरच आमी वेगळे स्किमी योजना ज्यो आसात ती योजनाय आमी मुखार हाडिल्ल्यो आसात. हांव चड कांय उलयनासतना ह्या भुरग्यांक काही जाणांक हियरिंग इम्पेर्ड आसात. हांव कितें उलयता तांकां तें आयकोपाकूय येवपाना पूण म्हाका तुमची भाशाय ती सदमना. तरी आसतना देवा लागीं मागता तुमकां बरें आरोग्य उदंड अशें आयुश्य प्राप्त करून दिवचें. आनी आमी एक चॅलेंज घेवपाची गरज आसा. वी हॅव टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस. कारण देव सुद्दां एका हातांतल्यान जर काडले जाल्यार दुसऱ्या हातांच्यान आमकां दिता आनी ताचे खातीर प्रयत्न करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी प्रयत्न करणाऱ्याच्या मुखार केन्नाच हार ही केन्नाच आसना. तांकां यशाची पायरी ही निश्चितूच मेळटा. Our chief guest, Ms. Honorable. To our board members for your continuous support, and finally to our students and their parents for these beautiful paintings created under the guidance of our able art teachers. Thank you all once again.
and have a feast with his paintings. Thank you. फ्रेम तुम्ही करून दिलं सगळ्यांना सांगितलं तुम्ही सगळं ऑल टुगेदर how many participants? Sanjay Center for Special Education Goa and the students of Sanjay Center Special Education Goa is organizing a 4 days art and painting exhibition come sale at Kala Academy in the Art Gallery. The painting exclusively done by our special children, and whatever amount generated from the sale will be given directly to the students. Here our 4 schools have participated. One is Sanjay School Kurchada, Sanjay School Vasco, Higher Secondary Vocational Unit, and our own Sanjay School Parvari. Altogether almost 80 students have did their paintings, and it is displayed in the art gallery. Here efforts the students and the teachers.